Hello and welcome. You're watching News Now on Goa 365 and I'm your anchor Subhashish Govekar. From Goa streets to world events, we bring you the stories that matter, and here's what's happening today. 5 years on, Kepes police station remains a crumbling shell as helpless residents pay to travel miles just to file a complaint. And we begin with the top story for the day. Kepe has a police station, at least on paper. But in reality, it's a 5-year-old concrete skeleton that guards nothing but overgrown weeds. While the building quietly rots, residents must shell out up to 200 rupees to motorcycle pilots just to file a complaint elsewhere. A burden many just cannot afford. Here's Ramesh Naik Raut reporting from Kepes Ghost Police Station. केपेचे तुमकां पुलीस स्टेशन दाखयतात. आज आमच्या फाटल्यान जे उबारले कडेन आसा एक म्हणटा भूत बंगलो आनी ह्या भूत बंगल्याचे आज तुमी कितें जालें तें पळयात. खरो भूत बंगलो जाले कडेन आसा. जर शूटिंग जर कोणें काडपाचें आसा जाल्यार ह्या भूत बंगल्या येवन काडचें. आनी त्याच बरोबर ह्या भूत बंगल्याचें काम हें जालें गेले 5 वर्सां जालीं हें अशेंच आसा. आजुनूय 1 रुपयाचें काम म्हणटा हें केलें ना. जेन्ना टेंडर दिल्लो तेन्ना टेंडर घेतलो, काम केलें, काम चालू आसतना हेजो प्लॅन खंय तरी चेंज जालो आनी व्हड करपा लायले. तेन्ना हें काम व्हड केलें आनी हें आतां अशेंच दवरले कडेन आसा. हें अशें काम उरले कारणान केपेच्या लोकांक जे हांगा साकून जो जर 5 किलोमीटर 4 किलोमीटर जें पुलीस स्टेशन आतां केले कडेन आसा थंय वचपाक मोटरसायकलीन घेता सद्याक 150 रुपया. जर तूं रिक्षान वतलो जाल्यार 250 रुपया फारीक करूंक पडटा. हें काम लोकां आसा म्हणून लोकां आसा म्हणून सरकार हें करना काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आज ह्या केप्या पुलीस स्टेशनाची जी गत आसा ही सामकी बॅड जाले कडेन आसा आनी हेची जे काम आसा हें सगळें स्टॉप आसा. आज ह्या पुलीस स्टेशना खातीर लोकां त्रास जाता ते जाता. त्याच बरोबर ह्या लोकां कडेन आज आमी विचारून घेवया की तुमकां कितें त्रास जाता ह्या पुलीस स्टेशन जाय काय अशें दवरपाचें काय हें फक्त फिल्म सिटी करपाक दवरपाचें हें तरी कितें दिसता. तर हेजे बद्दल आज आमी लोकां कडेन विचारून घेवया. कित्याक गोवा 365 हेजेर खुबशे फावट हाडले पूण सरकार आजुनूय कांय जागो जालो ना. आतां तो कसली न्हीद घेवन आसा तो पळोवचे पडटलें. केपें पडले आनी ते पुलीस स्टेशन थंय पडले कॉलेज आमी वच जाल्यार आमकां ते कळून जालें खंयच्यान डायरेक्शन दिता म्हणून. म्हाका हांव ते हांगा पेसाय आहा तेका हांवें फोन केलो. तो म्हणलो हें धाडटा 2 फावट गेलो हांव. पूण लोकांक ते पयस पडटा ते सामके प्रॉब्लेम जाता. थंय वचपा प्रॉब्लेम ट्रान्सपोर्ट आसल्यारूच वचपाचें तें आनी कांय ना. कळ्ळें तुका. ते जास्त तेकांनी आतां हेजे वयर पुलीस स्टेशन बांदलां तें जास्त इनॉग्रेशन लोकांक बेनिफीट लोकांक लागून बांदलें न्ही तें. हय पब्लिका लागून न्ही तें. कन्टिन्यू पब्लिका जावपाचें. आनी पयलीं ती कादय म्हणटाली तेका. तें आमगेलो हो आशिल्लो ती आशिल्लो आमगेलो तो दुसरो आशिल्लो त्या खातीर. हय आनी मग तेज्या हातान तरी आमचे एसपी साहेबाच्या हातान जावं न्ही म्हणून इनॉग्रेशन बरें भशेन जावं न्ही म्हणून. पूण आजुनूय तेजें कामूय कितलेशें उरलां. पण ते काम करपाक कितें कोणीच जाल्यार काम करपाक गव्हर्मेंटाक कॅपेबल टू MRI हें करपाक कॅपेबल आहा न्ही. पूण आजुनूय पुलीस डिपार्टमेंटान कांयच केलें ना थंय. थंय मरे तांकां ते बसपाक जागो ना मरे थंय आतां आसा ते तांकां बसपाकूच जालो ना. आनी वचपाक कितले पयस पडटा. थंयच्यान ते हांगा केपें साकून मेन केपें साकून ते बरें पयस पडटा. म्हाका दिसता एक 15-20 मिनटां लागतली. 4 किलोमीटर तरी आसते थंय साकून. 4-5 किलोमीटर. बट तुमी कितें मागणी करता आतां. बेगीन जावचें लोकांक लागून बांदलें न्ही तें पुलीस स्टेशन पब्लीक न्ही लोकांक बेनिफीट जावपाचें पूण बेगीनच जावचें म्हण म्हाका. हें लागीं आशिल्लें हायवेचेर आशिल्लें सगळ्यां बरें आशिल्लें. सो आतां पायलट बसून तूं समज मारून बाजारांतल्यान गेलो जाल्यार म्हजे कोतान एक 200-250 ते 300 रुपया घेतात. हांगा आमगे 50 रुपया काम जातालें. म्हणटकीर इतलें पुलीस स्टेशन हें बरें येदो व्हडलें केलां. आमी आमदाराक रिक्वेस्ट केलें. आमदारान कितलेशे खेपे अधिवेशनाक मांडलो प्रस्न. हो कोणाचो हो लोकांचो प्रस्न. हांव कुसमोणा रावपी. कुसमोणा एक आमगेले खंय बसून चोरी जायना पण आतां भोंवपाक लागल्यात लोक. रातच्या पयर CCTV एक आयल्या मार्केटान कोण घरां भितर सरतना. सो हे इतली जे हांगा जालें आसतना हो गव्हर्मेंट कित्याक लक्ष दिना म्हाका समजना. कित्याक हें पुलीस स्टेशन गरजेचें आसा. कित्याक आनी लोक आमच्या घरा कडेन वचून विचारता बाबा पुलीस स्टेशन खंय व्हेलां तें मातशें भितर पडटा. ती उणत जी आसा ती कोसळ्ळ्या. मुद्दम सांगता तुमकां ती कोसळ्ळ्या. आमी लेटर दिलें की आतां ह्या पावसा परत कोसळटली आनी रोड ब्लॉकूय जातलो. रोड ब्लॉक जातलो.
मागीर हें जावनय म्हणून म्हाका परत सांगपाक दिसता की आमदाराक आमदार जेन्ना जेन्ना हो इशू करता ते कांयच करनात. मातशें बेगींतल्या बेगीन करचें, नाल्यार आमी हाजे फुडें कितें करपा तें लोकांक घेवन येवन करपाक शकता. ते फक्त आमी आमदारा खातीर फाटीं फुडें जाता, आमदार म्हणटा राव आपूण करता म्हणून हांव परत एक फाटीं मागता की हें बेगींतल्या बेगीन पुलीस स्टेशन चालू जावचें. कितली वर्स जाली बंद अशें आसा? म्हाका दिसता जवळ जवळ 5-6 वर्सां जाल्यात. म्हळ्यार हाजे पयलीं आमदार जावचे पयलीं तें बंद केल्लें. मागीर आमगे आमदार येवन 4 वर्सां आयली, फुडलीं इलेक्शन येवपा जालें म्हणटकीर ताका लागून तें गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन करपाचें हें हांव मागतां गव्हर्मेंटाक लोकांच्या वतीन. रमेश नायक राउत, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We'll be back shortly with more news after this small break. Stay with us. Welcome back. The taxi turf war in Goa is flaring up again, this time over something as basic as number plates. What started as a long-running battle between local taxi operators and rent-a-car services has now taken a new turn with allegations of vehicles changing identities on the road. The Yellow and Black Taxi Association claims rent-a-car vehicles are swapping number plates and operating as tourist taxis, blurring the lines and bending the rules. Here's Ramesh Naik Raut with more. आज गोंयांत जे टुरिस्ट येतात हे टुरिस्ट भायले जे आसात हे येवपाचे खंय तरी बंद जाले कडेन आसात, कमी जाले कडेन आसात आनीक जे लोकल टुरिस्ट आसात आमचे इंडियेचे हे खूब येवपा लागले कडेन आनी हेचरी जाता कितें की ते गाडी सोदतात, बायक सोदतात, रेंट कार सोदतात, रेंट बायक सोदतात, रेंट कारी सोदतात आनीक बरी बरी गाडी सोदतात आनीक ह्या गाडयां खातीर सद्याक हे जे टॅक्सीवाले आसात हे खंय तरी टुरिस्ट टॅक्सी आपल्याली नंबर जो आसा हो चेंज करता आनीक तेजेर लेबल मारता ही रेंट ए कार म्हणून आनीक ही भाड्यार दिता आनी ह्या गाडयेक सांगपाचें म्हणलें जाल्यार कांय उरना, ना पोल्युशन उरना, ना इन्शुरन्स उरना, ना टॅक्स उरना, कांय ना. आनीक अशेंच करून जो इन्सिडेंट आसा राती रेल्वे स्टेशनार ही गाडी एकटी धरली, जे रेल्वेचे कडेन जे बूथ आसा टुरिस्ट टॅक्सीचो ह्या टॅक्सीवाल्यांनी ही गाडी आसा ती धरून दिली आनीक रोखडेच तेणी मडगांवचो जो ट्रॅफिक PI आसा हेका आपोवन हाडलो आनीक तेणी तेच्या ताब्यांत दिले कडेन. हे जे अशें करतात हे फाल्यां जर हे गाडी कितें जालें जाल्यार व्हडलो धोको निर्माण जातलो. कित्याक जर फाल्यां सपोज ही गाडी जर खंय एक्सिडेंट जाली जाल्यार भितर जे कोण आसले या कोण दुसऱ्या माल तांकां कांय मेळपा ना आनी अशें करून मागीर लोकांले जीव वतात. म्हणून खंय तरी हे लोक जे आसात हे मागतात की बेगीच्या बेगीन असली गाडी आसात लोक पुलिसेन ट्रॅफिक चलान या RTOन धरच्यो आनी तांकां कायदेशीर चलन दिवची की ताके अशें करून अनवॉन्टेड कितें इन्सिडेंट घडोवन नाका म्हणून फाल्यां हीच जर गाडी खंयच्या जर अनवॉन्टेड इन्सिडेंटात जर यूज जाली तर कितें जावपाचें. म्हणूनच जे टॅक्सीवाले आसा ते मागतात की हेंचे खातीर सगळ्यांनी नांव पिड्ड्यार जाता, हेजेर कायदेशीर कारवाय करची आनी जाता तितली फायन जी आसा ही इम्पोज करची म्हणून मागले कडेन आसा. रिशबान फोन केल्लो की एक गाडी हिंगा येयल्या तेणी एपाचेर चॅक केल्ले जाल्यार ताका इन्शुरन्स बी कांय ना. मागीर आमी मशिनार चॅक केले जाल्यार ते नंबर प्लेट आहा गाडी आहा पळय ती टुरिस्ट टॅक्सी आनी ती नंबर प्लेट आहा पळय ती रेंट काराची. दोगांले अकॉर्डिंगली हो आमचो टावनाचो PC येयला कितें नॅचरल एक्शन ते घेतले. कितलेशे फायन आहा तेका आतां रेंट कार आहा ती हें केला ती ताका 10,000 फायन आनी परमिट ना ताका पोल्युशन ना त्या मागीर ताचे फायन पळोवतले ते. पण तुमी परमीट बी कॅन्सल करपाचें कितें तुमी लेटर RTO रिपोर्ट हाडटात. RTO कांय करना. RTO एक्शन घेता तेंचेर ते मागीर केस जाता की तांकां हियरींग आसता आनी अकॉर्डिंगली ते एक्शन घेतात. आयज एक मनशाचेर आमी एक हें दवरलेलो मिन्स वॉच दवरलो तो येवन हांगा बिजनस करता म्हणून दवरता दिता वयता. सो आयज तेणी पार्क केलें आनी तो गेलो. अक्षरशः म्हणल्यार मनीस कोण ताका ट्युरिस्ट मेळोन ना तर फाटीं सर्विसिंगाच्या नांवान फाटीं धरून गेल्लो. ताका आमी जर तर पयल्यान सायबाक कॉल केला जर तेजी नंबर प्लेटीचेर कांयूच ना. मेन म्हणल्यार नंबर प्लेट तेजी टुरिस्ट परमीट आसून तेणी ती कन्वर्ट येल्लो अशें केलां तें खबर ना कितें रेंट कारान कितें केलां नंबर प्लेट लायला आनी रेंट कारान तो ऑपरेट करता. हेच्या पयलीं ताका फायन आसा दिसता म्हाजे हिसपान तेजे परमीट काबार जाला, फिटनेस काबार जाला, इन्शुरन्स काबार जाला आनी ऑन रोड चलता आनी हो आतां सर्विसिंगाक हांगा धुवपा हाडला म्हणल्यार ती कस्टमराक तो ऑपरेट करपाक दितात. इन केस ही कस्टमराक फाल्यां कितें जाल्यार कस्टमराचो फाल्यां हें कितें तो आतां गोंयाचेर रिलायबल जावन कितें गोंयान कितें मेळटलें असो आपूण फॅमिली घेवन भोंवतलो म्हणून इन केस हो असो दिता आनी फाल्यां नांव कोणाचें पिड्यार जाता सगळ्या गोंयकारांचें पिड्यार जाता जे ह्या फिल्डान ट्युरिजम फिल्डान आसा तेंचें नांव पिड्यार जाता.
आता आमी साहेबाक सांगला हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून. हेज्या पयलीं आमी गाडी धरून दिला आनी साहेबान तेजेर लेटरां करून एका वयर दिल्ल्यो आसा. सो हेजेरूच स्ट्रिक्ट एक्शन जावची. हे भायले खंयचे येता आनी अशी नांवां पिडारता आमची. कित्याक पार्किंग आमच्या वाड्या वयल्या लोकांची पार्किंग पिड्यार करता आनी वाड्या भितर आमचे भितर केस्तांवां जाता. कित्या खातीर ह्यो पार्किंग करता लोकांक कितें दिसता आमच्या कोणाची पार्किंग म्हणून हांगा. ह्यो भायल्यो खंयचे आतां दवरलेच्यो जावं खंयचे येता आनी पार्किंग करता. अननेसेसरी पार्किंगूय हांगाची तेंची स्टॉप जावची. आमी त्या खातीर तांकां स्टॉप केल्लो. इन केस तेंची वयल्यान दादागिरी तुमी आडोवपी कोण हे करपी ते कोण. सो आमचें इतलेंच आसा की आमचो वेवसाय जो आसा पळय आमी तो राखून दवरपाक तें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी हाडून दवरता सगळे मेळोन. आमी रिक्षाकार आसा, पायलट कार जावं खंयचे वेवसाय, खंयचे टॅक्सी वेवसाय सगळे मेळोन आमी एकवटान कितें आमचो धंदो वाचोवपाक. इतलें बरें आमचें ब्युटिफिकेशन जालें, सगळें जालें. तुमी पयल्लें आसा तो आमचो वेवस्थीत धंदो बरो चलता. आमच्या भितर एकवट आसा. हो एकवट हे फुडाफूड करून हेंच्यांनी असो करून आमचो धंदो पिड्यार करता. सो आमी सराकूय सांगता स्ट्रिक्ट हेजेर एक्शन घेवची म्हणून संजय दळवी. आनी तसोच अरुण साहेबाकूय आमी कॉल केल्लो आसा. तेणी सांगलें एक्शन घेतल्या म्हणून हेजेर कितें आसा तें जावं दी म्हणून. Ramesh Naik Raut, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Don't go anywhere, we will be back shortly after this small break. Welcome back, and lastly for the weather update. Hot and humid conditions persist across Goa with warm nights and chances of isolated evening thunder showers continuing over the next few days. Here's the latest weather update. An upper air cyclonic circulation over North Telangana, along with a throw and wind discontinuity extending from the system to the Komoran region across interior Karnataka, Rayalaseema and Tamil Nadu, continues to influence weather over Goa. These systems are likely to trigger light rainfall and thunder showers, particularly during late afternoon and evening hours across North and South Goa until April 29th. In the last 24 hours, dry weather prevailed across the state. Panjim recorded the highest maximum temperature at 34.9 degrees Celsius, while Dabolim recorded the lowest minimum temperature of 28 degrees Celsius. In the next 24 hours, skies are expected to remain partly cloudy with haze during morning hours. Temperatures will hover around 35 degrees during the day and 28 degrees at night, maintaining warm and humid conditions. While heat remains tolerable for the general public, there is a moderate health concern for vulnerable groups such as infants, the elderly, and those with chronic illnesses. Risk of dehydration, heat cramps, and heat rash are likely, especially during peak afternoon hours. Dry conditions also raise the risk of grass fires in isolated areas. Evening showers are likely. Rain till April 29th. Morning haze, maximum and minimum temperature for Thursday 35 degrees Celsius and 28 degrees Celsius. Heat precautions are advised. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. That wraps up our top stories for today. You've been watching News Now on Goa 365. For more in-depth reports and stories, visit our website at www.goa365.tv. Don't forget to follow us on Instagram and Facebook at Goa365TV for continuous coverage and updates on stories that matter. Until next time, stay informed, stay safe, and we'll see you again this time tomorrow on Goa 365.